काल तुमी पेडण्यां गेले, हय. तुमी थिंगा लोकांकूय मेळ्ळे, तो विशयाचेर एसिड एटॅकाचेर उलयले. हय. सांजे म्हटल्यार तिनच्या आमदारान तुमचेर आरोप केलो, तुज्या चेड्याकूय म्हटलें की तो गांजा हितून इनवॉल्ड आहा. कितें एग्जॅक्टली? आतां पळय, ताणें म्हाज्या चेड्याचेर जे त्रिवेसाचेर जो आरोप केला, एक तर ताणें प्रूव करचें खंय डिस्को आहा आनी खंय गांजा विकता तो. आनी गांजा विकता समज तो, हांव कोणाची म्हाजो भुरगो म्हूण हांव परवा करपी न्ही, तेजेर एक्शन जावची. हो आमदार BJP गव्हर्मेंटाचो आनी ताका फूल रायट आहा CMाक सांगून एक्शन घेवपाची. काय तो CMाचेर डावट घेता की CM लॉ एंड ऑर्डर सारकी चलयना म्हणून. हें ताका खबर आहा की हो असो असो मनीस गांजा विकता, तेजो डिस्को आहा, आनी ती एक्शन कित्याक जावना? म्हणजे तेजो म्हाका दिसता बेश्टो आरोप करप आनी चीफ मिनिस्टराचेर डावट घेवप की चीफ मिनिस्टर लॉ एंड ऑर्डर सारकी चलयना म्हणून. अशें एक तर म्हाका दिसता. दुसरी गोश्ट, हांवें जो आरोप केला तो पुडयो म्हटल्यार कितें हें ताणें पयलीं प्रूव करचें. ताका लोक पुडयो म्हणून कसो वळखता, हेजेर आरोप जाला. आनी हेजे आरोप म्हणटा तो कितें, म्हाज्या मतदारसंघान 4 केसीस जाल्यो. 4 केसीस. पयली केस म्हणटा ती दाडाची वाडी, तो देवू कानोडकर म्हणून, तेजे गाडी हाडून मारलो आनी ताका मर्डर केलो मारून. एक्शन कांय ना, नो एक्शन तेन्नाच. म्हणजे लोक ओपन क्रायम करपाक लागले, ओपन. लॉ एंड ऑर्डराची भंय उरूं ना कोणाक. हो पयलो इशू जालो. शेड्यूल कास्ट मनशाचेर विनयभंग जालो रस्त्यार, ताकाय तसोच रस्त्यार मारलो, होय रस्त्यार जालो. लोकांक भंय म्हूण तो उरूं ना. तिसरी गोश्ट, कोरगांवची जी पंच आहा तिजेर अन्याय जालो, तिजेर विनयभंग जालो, तिजो हात धरलो आनी कितें केलें, FIR जावं ना. म्हणजे लोकांक भंय म्हूण तो उरूं ना. भंय उरूं ना, तेजो हें एसीड घालून हे मनशाक मारलो रस्त्यार म्हूण तो भंय उरूं ना. दिसा डोळ्यार हें रातचें आनी हें करूं ना, अशें मर्डर करपाक लागले. तेन्ना हांवें म्हटलें की ह्या मतदारसंघाचो ह्या पुलीस स्टेशनाचेर कांयच दबाव ना. हेणें तेन्नाच मिटींग घेवपा जाल्लें, व्हडले SP DSP PMA बरोबर सांगून CMान सगळें हेजेर दुखलून दिला. म्हणून हांव म्हणटा की CMान हांगा लक्ष घालपाचें ह्या मतदारसंघात. आनी एक भंयचें वातावरण, लोकांक भंय दिसपा जाय खंयचीय क्रायम करपाक, नाजाल्यार गोंय खंय पावतलें. अरे ओपन तो मस्ती करपाक लागला आमदार. ओपन करता? हां, थंय मस्ती म्हटल्यार कितें, तुजें तोरगांव पंचायत 2-3 ते अविश्वास ठराव तो दवरीच ना. म्हणजे थंय पंचायत चलची न्ही. सरपंच करपाचे 2-3 डेटी दिल्यो, पण ते इलेक्शन घेयना, मस्तीन आपल्या पंचायत चलयता. हें जावं शकता? हें जावून खंय? हेजेर आमच्या CMान लक्ष घालचें आनी लोकां भितर एक जागृती हाडची. लोक जे पेरंट्स आसात, आपल्या भुरग्यांक इस्कॉलान धाडपाक, कॉलेजीन धाडपाक भिरांत सरलेल्या एकट्या कोणाक वस्त जाला. कितें जायत केन्ना काय जायत सांगपाक येना. कोण केन्ना कोणाचेर लुटून व्हरूंक शकता, ह्या रितीन वातावरण जाल्लें आहा. म्हणून हेजे भितर इंट्रस्ट घालपाचो. आनी ह्या मनशाक आमचे बद्दल समज कितें दिसता, म्हाज्या भुरग्या बद्दल कितें दिसता, हेणें एक्शन घेवची. हांव ड्रग्स म्हणटा तेजेर हांव सारको नंबर 1 सारको अगेन्स्ट. हांव कोणाची गय करची ना. तो कोणाचोय भुरगो आसून दी. कारण आमकां गोंया भितर ड्रग्स मुक्त जाय आनी CMान हेजे भितर लक्ष घालचें. असलें कितें कोणें सांगलां जाल्यार तेजी पर्वा करची न्ही. आनी हेजे भितर CM वेवस्थीत चल्लेलें आहा, पण ह्या मतदारसंघान ताका जो तेंच्यांनी हें दिला, सपोर्ट केला, असलें करपाक तें बंद जावचें. आनी CMान आपूण जावन हेजे भितर लक्ष घालचें. आनी चारी भितर त्या कोरगांवकर पंचायती भितर, कोरगांव पंचाक आजून FIR कित्याक जावं ना तेजेर, हें CMान सांगचें. कित्याक हो आमदार कित्याक असले दामून दवरता, कितें फायदो आहा म्हूण दवरता, आनी कित्याक अशें करता.
तेज्या खातीर पुलीस हांवें म्हटलें तांकां की हो तें पुडयो बिडयो पळय आहा तेज्या वयल्यान हें पुलीस स्टेशन चलोवपाक आसता आपल्या अंडर चलोवपाक म्हणजे आपूण सांगता तशें ते पुलिसांक म्हणटा पयस उरूना नाल्यार पुलीस म्हटल्यार आज लोक भिवपाक जाय मतदारसंघात कसलेंय क्रायम करपाक तो खंय आहा कोणाक दिसता अशें ना हेजेर हांव उलयलां पूण बाबू आयज सारको तूं तिडकीन उलयलेले भशेन दिसता कित्याक ताणें तुका चेड्याक इनवॉल्व केलो हां बरोबर कारण असले हाचे भितर हांव सारको क्रॉस ड्रग्स म्हणटा म्हाजी तकली सणसणटा ड्रग्स भितर हांव सगळ्या अख्ख्या मतदारसंघांनी अख्ख्या गोंयान हांव आव्हान करता अख्ख्या आमदारांक की असल्या भितर कोणाची गय करची न्ही म्हणून कोणी आसूं तो ड्रग्स विकता म्हणजे कितें आमचे गोंय पेड्यार करता तेजेर आमी आमचे असले मनीस उगी रावपी न्ही आमी ल्हानपणांतल्यान अशें वयर सरल्या संस्कृतीन आनी म्हाज्या भुरग्यांक सुद्दां हांवें सांगलें सगळो प्रामाणीक हा तो धंदो करपाचो नाल करपाचोच न्ही वचून तो धंदो बरें वाय इज इनवॉल्विंग युअर सन काय खबर ना. बिकॉज तूं पोत्ता पोत्ता पेडणे येता म्हणून तो हें करता तें म्हाका एकतर कितें दिसता तो सीएमाचेर डावट घेता सीएमाचेर विश्वास ना तेजो समज सीएमाचेर विश्वास आसलो जाल्यार तो कितें आहा तें दाखयतालो न्ही सीएमाक म्हाका जाल्यार दिसना खंय कितें चल्लां अशें सीएम सारको वेवस्थीत काम करता फूल गोंय फुडें व्हरपा खातीर प्रयत्न करता सिर्फ ह्या मतदारसंघान ताणें मातशें लूज दवरलेलें आहा तें कित्याक दवरलो म्हाका कळना मुझे फकत पेडणे मतदारसंघ पेडणेच मतदारसंघ उरलेले सगळे हय, मतदारसंघ चार जाले न्ही हांव 3 फाटी उगी रावलो चवथी फाटी हांव कसो उगी रावतलो कोणाक लागून उगी रावतलो लोक रस्त्यार समज अशे क्रायम करपाक लागले जाल्यार उरला कितें आमचें तेज्या खातीर म्हाका उलोवपाक पडलें तूं परतो परतो पेडण्यान दिसती पडटा म्हणून कितें हें ना हांव 27 इलेक्शनाक हांव रावतलोच कारण म्हाजे आंगा भितर तें दाखयता काम करपाची हावसा लोकां भितर रावून लोकांचो उदरगत करपाची येदे फुडें हाडले ते पेडणे मतदारसंघ आज व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडले पण आमच्या लोकांक कांय फायदो मेळूना जो एअरपोर्ट हाडलो जो आयुश हॉस्पिटल हाडलें हेजे भितर जें स्थान आमकां मेळपाक तें मेळूना थंय एक दुख्ख दिसता आनी तें मेळोवपा खातीर हांव परत पेडणे येतलोच पूण सद्याक तुमी दोगूय बीजेपीचेच आसा आनी डोंट यू थिंक सो तेजे लेवलाचेर ताणें काम करपाक असलें काम केलें आमी उलयतलेच ह्या रितीन समज क्रायम जावपाक लागल्यार कोण तरी उलोवपाकच जाय आनी उलयचें ना कित्याक पूण तूं पार्टयेच्या प्रिंसिपलाच्या अगेन्स्ट वयता गो दिसना आनी ताका दाखोवन दिता हांव 3 हेजे भितर हांव उगी रावलो चवथें क्रायमा भितर हांव कित्याक उगी रावूं मागीर आमी सद्याक तर पयलो एक मर्डर जालो दुसरें ते कोरगांवची 5 मेंबर महिला 5 मेंबर आहा तिका न्याय मेळूना तिणी कंप्लेंट केली कांय ना एफआयआर ना कांय ना तिसरें तें शेड्यूल कास्टची चली आसली तेजे बिडें बंद जालो चवथें एसिडाचें जालें आनी रस्त्यार भर रस्त्यार पार्टयेच्या फुड्यान नदरेक हाडूंक ना तें कांयच जायना म्हणटा तिका अरे हें हांवें आतां हांव खंय आमदार आतां ना पूण पार्टी लिडर न्हू पण म्हणून हांवें उलयलां न्ही हांव उलयलां आनी हो उलयता तो खंय म्हाजो चलो हें इकता म्हूण गांजा इकता म्हूण आनी धर मरे ताका उडय मरे भितर तुजो चीफ मिनिस्टर आहा कित्याक घेना एक्शन कोणी आसूं केद्या व्हडलो तो मनशाचो चलो आसून दी असलें करता ताका उगी रावपाचें ना खंय हांगा डिस्को कितें आहा दाखोवन दिवचें आनी ती एक्शन घेवपाक लावची बरें इफ यू आर क्लीन जाल्यार तो उलयता कित्याक हें म्हाका कांय कळना कित्या खातीर उलयता तो तें तुमी विचारपाचें पूण आतां तुमी हे पार्टीच्या नदरेक हाडटले बाबा तूं तें उलयतलोच हांव मेळटलो तेन्ना उलयतलो सीएमा कडेन उलयतलो प्रेजिडेंटा कडेन उलयतलो आनी तुमी मागतले की बाबा जें तुवें 3-4 वस्तू सांगल्या पेडण्यान हय तेजेर आतां हे कारवाई जावची म्हणून तेज्या खातीरच उलयतलो पूण आतां तुमी पेडण्यान थांबचे ना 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 सदांच आसतले. सदां आसतलो पेडणे डेव्हलप जाय केलें फुडेंच हांवें हाडलें मरे ना सांगचें कोणें आमी बंड केले 4 फाटी घेवन 4 इलेक्शन केले आनी निवडून हाडले आनी कितें बोट दाखयत थंय कामां केल्लीं आहा पण गरिबा खातीर अन्याय विरोध हांव आवाज उठयतलोच आनी असले ड्रग्स असले गांजे हांव थंय हाडपाक दिवपाक ना पूण तो काम करता करता तूं मोदें पडटा हो दिसना तुका ना हांव कसो पडटा खंयचें काम करतना हांव मदें आयलो आनी ताणें खंयचें काम केलां तें सांगचें मरे ओके ओके